कीर्तन 101, Psalm 101, Adarsh Rai. कृपे आनी निती विशीं हांव गायतलों तुका सर्वेस्परा, हांव गितां गायतलों. निश्कळंक जिविताचे वाटेन हांव चलत आसतलों. केन्ना तूं म्हाका मेळूंक येतलोय? निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलों. कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. वायट करतल्याक हांव कांटळटां, ते म्हाका आकर्शीत जायना. घातकी काळीज म्हजे तावन पयस रावूं, खोट्या मनशाची म्हाका वळखूच नाका. जो गुप्ती पेल्याची निंदा करता तसो हांव नाश करतलो. हंकारी दोळे, गर्वी काळीज म्हज्यान सोसूंक जावचें ना. देशांतल्या भक्तिवंतांक म्हजे दोळे सोदतात, तांकां म्हजे सवें रावूंक दितलो. निश्कळंक जिविताचे वाटेन चलता तो म्हजो सेवक जातलो. कोणूच घातकी म्हज्या घरांत वस्ती करचो ना, कोणूच फटकिरो म्हज्या दोळ्या मुखार रावचो ना. दिसान दीस सकाळीं देशांतल्या सर्व खोट्या मनशांक नांस करतलो. वायट करतल्या सगळ्यांक सर्वेस्पुराच्या शहरांतली भायर घालतलो.